Contract workers of PWD on Wednesday staged a dharna near the residence of Chief Minister Lakshmikant Parsekar at Altino. They are demanding regularization of their services. PWD Workers Union leader Swati Kerkar alleged that CM Parsekar is not even giving them appointment to listen to their grievances. That's why they have gone on a strike from Monday. PWD मिनिस्टर म्हणता सीएम करतलो, सीएम म्हणता PWD मिनिस्टर करतलो, अशें करून आमी फुटबॉल कशें आमी जाव एकदाचें काम जावनी म्हणून आमी नाचता. आता फायनली कितें जालें, फायनली पयर PWD मिनिस्टरान सांगलें की आपणें सगळें जाल्लें आसा, फक्त सीएमान म्हटलें की हे सगळे आसा वर्कर तांकां आपूण ह्युमन रिसोर्सान घालतलो, जे ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट केला तितून घालता म्हणून आपणें तेतूर सायन मारूं ना. आणि आमचो डिमांड तोच असलो की आमी केन्नाच आमकां ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटान ते हितूर कॉर्पोरेशनान जाय म्हणून मागूंक नासलें. आतां इलेक्शन येता आनी आतां ते तर कितें म्हणजे कोड आतां केन्नाय लागूंक शकता, आमकां तो भंय आसा. कोड लागच्या पयलीं हेंचें काम जावंक जाय, कित्याक ऑलरेडी सगळें रेडी आसा, फक्त ताका सीएमान एक सायन मारलें की सगळें काम जालें. पूण सीएम आतां ते ह्युमन रिसोर्साची ताका आतां कसलें स्वप्न पडलां तें म्हाका खबर ना. जो पर्यंत आमकां सोसायटीन घातलें म्हणून आमकां कन्फर्मेशन मेळना तो पर्यंत आमी कामार चडपाचें ना. हे भुरग्यांनी डिसिजन घेतलें आसा, ते सोमारच्यान इम्प्लिमेंट जातलें. आतां इलेक्शन आसा, इलेक्शनाच्या वेळार सगळ्या गांवांनी घरान वचून आमचे भुरगे बीजेपीच्या अगेन्स्ट प्रचार करतले. हो मेन मुद्दो आसा, कित्याक प्रत्येक फावटी कामगारांक तुमी ग्रांटेड घेवचे न्ही. Our senior reporter Kenzel Rodriguez with video journalist Yashwant Parab.